हाय, नमस्कार नीज गोंयकारांदो. आयज हांव एक धाकटीशी मॅसेज दिवपाक सोदितां आमचे BLOंक BLO बूथ लेवल ऑफिसर्स हे तुमगे घराको येताय न्हू. कोणा वोटर रोल्स जालें तांकां इलेक्टोरल रोलाचेर घालपाक आनी कोण मेलें तांकां काडपाक. सो तांकां ही मॅसेज हांव तांकां दितां की तेमी मातशें हे पावटी तेंचें काम मातशें जबाबदारेन करचें. कित्याक 20-30 वर्सां पयले जे BLO आहले तेम तें हें कोन्न दवरलां न्हू इलेक्टोरल रोलाचेरी. ते आनी चोवपा न्हू आनी आमगे भुरग्यांगे फुडार बरो जातो अशें म्हूण दिसना. सारकें तकली पिड्यार जाता तें चोयलें जाल्यार. आतां मुकोडे 44 पार्ट्स आहाय तेजेर इतुली हें आहाय इल्लिगल वोट बँकू तें आनी सांगपा न्हू. सो प्लीज BLO को मागोता बरे भाशेन तुमगे जबाबदारेन काम कोराय. आनी जे पळय हें कोण दवरलां न्हू तांकां तेंगे भुरग्यां मेळटलें. तीं सुसेगाद वयतलीं. तेंगे भुरग्यांक भोगूंक पडटलें हें कितें कोन्न दवरलें तें. आतां जे आमगे इनोसंट नीज गोंयकारांगे भुरग्यांक भोगूंक पडटा न्हू तें तांकां मेळटलें. सो हांव कितें सांगोतां चोय हांव डोर टू डोर कोन्न आतां डेटा फिडींग कोत्तालो तेन्ना मुगे चिचोण्या सोयऱ्यांगे घरां आहा. सो तेका लागोन तें म्हाका कोणो पावलां. तीं सोद्या ते घरां आतां सोद्या नाय तीं पोटा लागोन भायर गांवां गेल्याय. तीं सोदांकाल रावों गेल नाय इतलीं पोत्तून. बट तेंगे घोराचेर 2 जाण मायग्रंटांगे नांव मेळ्ळें म्हाका. सो हें चोय जैतूल मंसूर आनी रफीक मंसूर आनी चोय ही मुगे दोनी सोयऱ्यांगे नांवां. चोय हें तें हांव त्या घरां रावोन हेडोन व्होडो जाला आनी हॉलिडेया बीन वयतालीं त्या तोणां. पूण हांवें केन्ना तिंगा मायग्रंट्स रावताय तीं हांवें केन्ना चोयलें नाय. आनी आतां हे कोण रिस्पॉन्सिबल तो म्हाका खबर ना. आतां हांव खूद काल देखून वोसोन चोवन येयलें थिंगां कोण रावनाय. तीं खूंय रावताय खूंय न्हिदताय तें कांय खबर ना. सो प्लीज चोय BLO तांय मागता आतां कोण BLO आहाय न्हू मातशें प्लीज हें तुमी देव भिरांतेन आनी जबाबदारेन काम कोराय म्हूण मागतां. आनी जायते जाण म्हणटाय न्हू आजी मायग्रंट्सां धांडायताय म्हणून हेचो हें कारण तें आजी बोरे मायग्रंट आहाय तेंकां धांडायनाय. जे कोण ट्रॉलरांचेर कोण हॉटलाचेर कोण कार वॉश कोताय तें थिंगां कोण बाबर शॉप चोलोयताय तेंकां. सो तेंकां आमी हें कोनाय. हेचो हे इल्लिगल कोण आमगे गोंयकारांगे घर हावज नंबराचेर रावताय न्हू तेंकां हेचो हे ते मनीस जे पायपां रावताय ते आनी खूंय कन्स्ट्रक्शन चलोता न्हू ते बिल्डिंगा बीन रावताय ते हेचो मनीस तेच मनीस रोस्त्याचेर आमगे गोंयकारांगे बिजनसाचेर आड येवन तेंगे पोट मान जे चोय रोस्त्यार बिजनस कोताय ते चोय हे मनीस ते हेंकां आमी काडूं सोदताय. आनी चोय तुमी बारीक चिंतेय तुम भुरगीं म्हळ्यार आमची गिरेस्तकाय. तुम जाणाय आसतोली न्हू बट थोड्यांक पयशे म्हळ्यार गिरेस्तकाय. हांव नोको हे तेंचे दोड कित्याक उगोत जायनाय ते. आनी हांव एक आनी कांय सांगना. सो मातशें प्लीज हें बोरे भाशेन काम तुमी करचें आनी आमचें कोसळोन वेतेलें गोंय सांबाळचें आमच्या भुरग्यां पासत. देव बरें करूं.